गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल विथ माय हेल्दी रुटीन. आयज हेल्दी रुटीन कित्याक म्हटलें हें न्हू फुडलें मातशें व्हिडिओन पळोवनूच तुमकां कळटलें. बट ताज्या पयलीं उठल्या न्हू शेगडीर जी मातशी धूळ आसली, काल राती हांवें बरे भशेन डीप क्लीन बीन केल्ली ताका. बट वयल्या वयर धूळ आसली ती बरे भशेन वायट करून घेतली आनी शेगडीचे जितले बीन आमचे पार्ट्स आसता न्हू ते बीन बरे भशेन वॉश केले आनी ते हांगा सेग्रिगेट करता. कशें आसा, हो जो स्टार्टींग पार्ट आसता न्हू तो बरो क्लीन उरलो आनी तो सेट उरलो मागीर फुडलीं कामां करपाक बरें पडटा. सो एक सायडीचो गॅस ऑन केलो आनी कास्टींग नॉन स्टीक पॅन तवो दवरलो. आतां हें दवरतकूच तुमकां कळ्ळेंच आसतलें आयचो ब्रेकफास्ट कितें आसा तो. येस, काल राती न्हू तांदूळ आनी उड्डाची दाळ हांवें बरे भशेन धुवन बीन फुगत घातलेली. एक्चुली पळोवंक गेल्यार उड्डाची दाळ मातशी चडूच जाली. मेथयो हय मेथयोय घातलेले हांवें. मिनी ब्लॉगान हांवें तुमकां ऑलरेडी दाखयल्लें आसा. आनी हाजो बॅटर न्हू बरे भशेन आयलो बीन. कुकरानूच घातलेलो, चड घालूंक ना बिकॉज न्हू जितलें बीन हांव बॅटर करता तेज्या मागीर न्हू म्हजें जें बॅटर आसता, म्हाजो जो बॅटर आसता न्हू तो उरतातूच आनी मागीर फ्रिजीन दवरचो पडटा. फ्रिजीन दवरून मागीर दुसरे दीस खावंक बीन न्हू ताका उदक सुट्टा आनी मातसो आंबट जाल्ल्या भशेन जाता. सो जस्ट टू स्कीप दॅट थिंग ऑल हांवें थोडेशे तांदूळ घातले, उड्डाची दाळ घातली एंड मेथयो घातले. उड्डाची दाळ हांगा चडूच पडली बट बॅटर बरे भशेन येयलो आनी हे तव्याचेर न्हू कशेय भशेन म्हाजो बॅटर येवं फॉर्मेंट जावन येवं किंवा नाका येवं, हेजेचेर न्हू डोसा बऱ्या भशेन येता. दॅट इज द प्लस पॉयंट फॉर माय हेल्दी ब्रेकफास्ट ऑफ डोसा. अजून कंटिन्यू असो न्हू पावस स्टार्ट जावंक ना. पावस येता वयता, रातचो पडटा नाजाल्यार मातसो दिसा वयलो पडटा आनी वयता. बट म्हाज्या झाडांची सॉलीड वाट लागता. आतां वाट लागता कशी, जे बीन म्हटल्यार म्हाज्या बाल्कनीन झड मारता पावसाची न्हू ती फूल म्हाज्या कुंडेनी पडटा आनी जितली बीन माती आसा न्हू ती आवट म्हटल्यार भायर येता आनी फातरूच उरलेलें आसा. कितलीं हांव रिफील करता फूल मातयेन म्हजी कुंडी, बट माती आसा ती भायरूच पडटा आनी फातरूच उरता. त्या कारणाक लागून न्हू म्हाज्या झाडांचो स्टेटस मातसो हल्लेलो आसा. म्हटल्यार बरे भशेन ग्रोथूय जायना. आय एम थिंकींग की तांकां न्हू बरे भशेन थोडेशें खत बीन बरे भशेन घालपाचें. लास्ट टायम आय हॅड मेड म्हटल्यार घरानूच केल्लें जें कितें हांव कितें म्हटल्यार वेजीसचे जी सालां बीन उरतालीं न्हू ते हांवें बरे भशेन वतान सुकोवन मिक्सरान ग्रायंड करून आनी तातूंत न्हू ऑरेंज जे आमी ऑरेंज खाता न्हू ताजी सालां बीन आसलीं आनी ताका त्या खताक न्हू घाण वास मारनासलो, बरो वास येतालो. एंड ते घालतकूच तेंची ग्रोथूय बरी जाल्ली. खूब कितें कितें घातलेलें, इवन तांतयांची जी शेल्स आसता न्हू वयर बॉयल एगची वयली शेल ती देखून घातलेली आनी मिक्सरान बरे भशेन ग्रायंडूय जाल्ली. प्लस टी पावडर दॅट इज द मोस्ट कॉमन थिंग वीच वी नीड इन आवर पॅस्टिसायड्स एंड ऑल. मागीर खतान हें सगळें जायच पडटा न्हू. सो हांवें आतां झाडांची स्टेटस पयली खूब म्हटल्यार सारकी डल पडलेल्या भशेन जाता. तेंची रिग्रोथूय जायना, ताका ब्रांचीस येयना. आतां कितें करूं आनी कितें नाका तेंच चिंतीत आसा. बट कमींग टू द पॉयंट इज ब्रेकफास्टाक न्हू सगळें जाल्लें म्हजें पोळें एंड ऑल. बट मदींच घोव येयलो आनी म्हणपा लागलो की हो जो बॅटर आसा न्हू तेतून 2 तांतयां फोडून घाल आनी कितें म्हणटात ताका ते ऑमलेट डोसा कर म्हणून. आनी आय हॅव नेवर बीन थ्रू इट. हांवें केन्ना करूंक ना, केन्ना खावंक ना आनी केन्ना पळोवंक ना. बट स्टील हें सगळें खबर नासलें तरी न्हू ट्रायल एंड एरर करपाक हांव हुशार आसा. तें केलें आनी ताका सर्वूय केलें. सो घोवाक न्हू 2 ऑमलेट डोसा केल्लो. बट प्लेन डोसा बरें कितें तरी तोंडाक जाय म्हणून न्हू मटकीची भाजी केल्ली, बरी कोंब बीन येयली आनी म्हाका खूब लायक जाली ती. फर्स्ट टायम आय हॅव एवर ट्रायड इन माय लायफ. इवन म्हाज्या हांवें नेबराकूय दिली, तिजोय फीडबॅक खूब बरे भशेन आसलो की मटकीची भाजी न्हू तुवें दिल्ली ती खूब बरी लागली. तितली तिखट आनी म्हटल्यार खावपाक बीन खूब बरें, म्हटल्यार कांदो बीन भरपूरसो घातलेलो हांवें न्हू, तो क्रंचीनसूय आसलो. एंड आयचो जो हेल्दी ब्रेकफास्टाचो बेत आसलो न्हू तो म्हटल्यार वाव आसलो सारको वाव. काल न्हू पावस पडल्या लागून बाल्कनी खूब घाण दिसताली आनी जशें की हांवें सांगलें फूल माती न्हू कुंडेंतली फूल बाल्कनीन भितरल्या वाटेन उसळता. भायर कांय पडना बट भितरल्या वाटेन बिकॉज म्हटल्यार झडूच तशी मारता पावसाची आनी ताका लागून न्हू फूल बाल्कनी म्हाजी घाण जाल्लेली आसता. जेन्ना बीन पावस पडटा तेन्ना असलेच खबरी आसता. सो पाणयान बीन बरे भशेन न्हू
कुंडेच्यार पयसल्यान बरे भशेन न्हू हें केलें, म्हटल्यार स्प्रे मारलो उदकाचो, तें कुंडी मातशी क्लीन जाल्ली बिकॉज धवें आसल्या कारणान न्हू रोखडीच ती घाण दिसता म्हणून तें क्लीन जालें एंड बाल्कनी बरे भशेन क्लीन जाली. म्हाका आतां एक व्हडलें टेन्शन कितें येता जेन्ना बीन हांव बाल्कनीन ही सगळी कामां करता न्हू, आतां सकयल्लो जो आमचो फ्लॅट आसलो तो इतले दीस खाली आसलो बट आतां एक फॅमिली रावपाक येतली, अजून कांय येवंक ना बट ताजो म्हटल्यार मिस्टर आसता. आय एम जस्ट थिंकींग की हेणें चिंतोंक जायना की हे दीस रात बाल्कनीन उदकान कितें करीत रावता बिकॉज जेन्ना बीन हांव कपडे वॉश करता, जेन्ना बीन हांव कितें बकेट्स एंड ऑल धुवता, देन गार्डनिंगाचें म्हाजें कितें ना कितें चालूच आसता. मोस्ट ऑफ द टायम हांव हांगाच स्पेंड करता बाल्कनीन आनी तें उदक बीन सगळें न्हू आय होप की तांकां त्रास जावंक जायना आनी आय एम जस्ट प्रेयींग की हें जें कितें हांव करता न्हू म्हाका लागून म्हटल्यार म्हजें जें सॅटिस्फॅक्शन आसा तें दुसऱ्यांचें कितें नॅगेटीव पॉयंट जावंक जायना. सो असो म्हटल्यार हांवें आतां चिंतून दवरलें की जेन्ना बीन तेजी वायफ येतली म्हटल्यार ती फॅमिली रावपाक येतली प्रॉपरली तेन्ना हांव तांकां विचारतलें सपोज उदक बीन तुमच्या गॅलरीन येता जस्ट लेट मी नो बिकॉज कितें तरी जुगाड करतलें हांव घोवाक बीन सांगोन आनी म्हटल्यार म्हाका इतलेंच दिसता की म्हाका लागून तांकां त्रास जावंक जायना इतलेंच म्हाजो पॉयंट आसा. सो आयज न्हू बाल्कनी बीन वॉश करून घेतकूच मातशें आमच्या घाणीचे पांय फूल हॉलान बीन येयले तेका लागून बरे भशेन पुसोन बीन घेतलें आनी ताज्या भितर देवाची पुजा देखून केली आनी फूल देवाऱ्याचे फोटोज बीन आसले ते बीन गोमुत्र उदकान घातले आनी पुसून घेता हांव. कपडो सेपरेटूच दवरता आनी गोमुत्राची बॉटल न्हू म्हाजी काबार जाल्ली आसा. आय होप की आतां फुडल्या मंथान जेन्ना बीन हांव ग्रॉसरी हाडटलें तेन्ना म्हाका उगडास रावंक जाय की देवाऱ्याच्या हितून देव रुमान म्हाजें कितें कितें काबार जाल्लें आसा. म्हाका मॅच बॉक्सीस घेवपाचे आसा देन गोमुत्र घेवपाचें आसा आनी द मोस्ट पॉयंट इज मेस्ट येयला मोस्ट पॉयंट इज धवी रांगोळी ना म्हाज्या फुड्यान. पयर जेन्ना आमचे हावज वॉर्मिंगचे ओपनिंग डे आसलो तेन्ना हांवें धवी रांगोळी म्हाज्या नेबरा कडल्यान हांवें बरो केली की म्हाका मातशी धवी रांगोळी दी आनी म्हाका जेन्ना घेता आसतना तें उगडास येयलें की हाज्या 1-3 म्हयने पयलीं तेन्नाय हांवें तिज्याच कडल्यान घेतलेली. सो जस्ट उगडासूच उरना म्हाका. कशें आसा हळदी कुकमा टायमाक जे पॅकेट्स मेळटा न्हू ते हांव यूज करीत उरता आनी ते आतां काबार जाले. सो दीस आर द पॉयंट्स म्हाका आतां उगडास दवरूंक जाय ग्रॉसरी घेता आसतना. हॅलो गायज वेलकम बॅक अगेन. परतून हांव तुमकां एक फावटी वेलकम करता आनी सकाळची जाली 9 आनी सगळी म्हाजी कामां आयज वायंड अप जाली. आयज न्हू 6:30 उठलें आनी फटाफट कामाक लागलें. आयज हेल्दी ब्रेकफास्ट जालो. देन म्हज्या झाडांक जितलें बीन वॉटरिंग करपाचें आसलें न्हू तें आयज बरे भशेन करून घेतलें, सान्न मारून घेतली, पुसून घेतलें, देवघर बरे भशेन क्लीन केलो, हळद पिजर लावन देवाची पुजाय जाली एंड हेल्दी ब्रेकफास्टूय जाल्लो घोवाचो. बट हांवें अजून करूंक ना बिकॉज म्हाका 10:30 to 11 o'clock म्हटल्यार भूक लागता. बट आयज तुमच्या बर हांव कितें शेअर करतलें तें तुमकां सांगता. थंब लायना वयल्यान कळ्ळेंच आसतलें तुमकां जी कितें आतां हे 2-3 म्हयन्यान हांवें शॉपिंग केली न्हू, नॉट 3 म्हयने बट 2 म्हयन्या भितर शॉपिंग केली न्हू तेजे जितले बीन हांवें ड्रेसीस घेतलेले आसा ते तुमच्या बरोबर हांव शेअर करतलें. घोवान न्हू म्हाका 2000 दिल्ले एंड म्हाका सांगलेलें की जें कितें तुका जाय न्हू तेतून तूं ऑनलायन शॉपिंग कर. सो ऑनलायन शॉपिंगचे जे कितें कुर्ताज म्हटल्यार सेट हांवें ऑर्डर केलो कुर्ता एंड पॅन्ट ते बीन तुमच्या बरोबर शेअर करतलें. देन फाटल्या दिसांनी हांवें सांगलें तुमकां पप्पान म्हाका न्हू चुडीदार घेवन दिल्ले आसा दॅट आर ऑसम गायज. सो ते बीन तुमच्या बरोबर शेअर करतलें. आनी कालूच न्हू आमी V2 मॉलान गेल्ली. फर्स्ट टायम आय हॅव विजिटेड V2 मॉल. हांव मॅक्सान गेल्लें, देन इझीन गेलें, विशालान गेलें, डिमार्टान गेलें, बट आय हॅव नेवर बीन टू V2 मॉल एंड बाकीचे सगळे जितले बीन मॉल आसले न्हू थंय गेल्ले आमी. एंड येस्टरडे आय वॉज लायक घोवाक सांगतालें की आयज कामाक वचनाका, दीसभर कामाक आसता तो आनी हांवें ताका सांगलेलें की आयज कामाक वचनाका, वी वील गो ऑन द बीच, वी वील हॅव सम टायम हें तें. आनी म्हाका शेवपुरी खावपाची खूब इच्छा आसली बट न्हू हो म्हणपाक लागलो ना भोंवपाचें नाका, आपूण कामाक वयता बिकॉज ताका कॉल येयलो कामा वयल्यान आनी तो कामाक गेलो. देन अचानक न्हू हांवें म्हटल्यार म्हाजो मूड ऑफ जालो ताणें ना म्हणटकूच, म्हणून हांवें प्लांटेशन मातशें हे वटेन त्या वटेन केलें कितें कितें करपाचें आसलें तें. देन अचानक म्हाका फोन येयलो आनी म्हणपाक लागलो 6 o'clock तूं रेडी राव, आमी शॉपिंगेक या, तुका जाय तें घे म्हणून. सो ती शॉपिंगेचे कपडे जे आसा न्हू ते तुमच्या बरोबर शेअर करतलें. येस आय वॉज लायक की म्हाका शेवपुरी खावपाचीच आसली बट थंय मेळोकूच ना. एक स्टॉल आसलो, एक बरें मायनर क्यूटशे गर्ल आसले जे स्टॉलाचेर गाड्याचेर आसले बट तेणें वडा पाव हे ते देन मिरची असले कितें आसलें बट म्हाका तें खावपाचें नासलें. सो आय हॅव स्किप दॅट. म्हाका अशें दिसतालें ते बारीकशे न्हू छोटेशे चेडवाक पळोवन ताका कितें तरी गिरायक घालपाचें बट सिरियसली म्हाका जबरदस्ती स्वताकूय करपाची नासली एंड आय इग्नोर थिंग्स. घोवाक लागून खूब इग्नोर करता भायलें कितें खावपाचें जाता तितलें ताका घरानूच बरें बरें कितें करून खावपाक चिंत्ता हांव, म्हाज्यान जाता तितलें. सो दॅट इज दी अदर पार्ट. बट आतां जितले बीन ड्रेसीस आसा न्हू ते तुमच्या बरोबर हांव 1 by 1 शेअर करता.
बट हो मेकअप बोलया म्हाका मातसो करूंक जावो एंड देन तुमकां मेळटा हांव वन बाय वन ड्रेस कोड घेवन म्हाजो. आतां हे कितें काय म्हटल्यार हांवें तुमकां सांगलें दॅट आयब्रोज एंड ऑल हांव म्हटल्यार पार्लरान करना, हांव हांगाच करता. सो ह्या भाशेन जेन्ना बीन अशें वाडता न्हू मातशें मातशें हांगा तेणें तें हांव अशें ट्रीम करतालें. सो आतां जस्ट हांव ट्रीम करतालें तेन्नाच म्हाका दिसलें की तुमचे बरोबर शेअर करपाचें आनी थोडें उलोवपाचें म्हणून ताका लागून ऑन कॅमेरा येयलें आनी उलयलें. सो हांगा ग्रीनरी तुमी पळोवंक शकता इतलें बरें आसा. एक्चुअली ह्या वाटेन न्हू एक म्हटल्यार गायंची बीन शेड आसा, कावज एंड ऑल थंय आसता, म्हशीचें दूध देखून मेळटा हांगा. सो ताजोच आवाज तो. एंड रेस्ट एवरीथींग यू ऑल नो की मंकीज मोर एंड ऑल एवरीथींग आसा. बट किपींग दॅट एवरीथींग असायड आमी आतां ड्रेसेसार पळोवया. बट ताज्या पयलीं हांव फूल मेकओवर करता सो डॅट ड्रेस हायलायट आनी हांव डल दिसोंक जायना. ओके चलो मिलते हैं. 1 hour later. सॉरी गायज, हांवें तुमकां प्रॉमीस केल्लें तें हांवें कांयच करूंक पावोंक ना बिकॉज हांव न्हू हॉस्पिटलान गेल्लें, मातशी एमर्जन्सी आसली म्हाजीच आसली. सो हॉस्पिटलान वचोन म्हाका इंजेक्शन घेवपाचें आसलें, लास्ट इंजेक्शन इट वॉज. एंड मातसो फाटल्या दिसांनी म्हाका डॉग बायट जाल्लो म्हणून सांगलेलें न्हू. सो एक्चुअली डेट आसली कालची आनी मागीर म्हाका अचानक एडिटींग करता आसतना स्ट्रायक जालें डेट म्हटल्यार म्हाज्या रॅबीसचें आतां 4th इंजेक्शन आसा म्हणून. सो फटाफट टायम काडनासतना कोर्तालीम न्हू कांसावलीम गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान वचोन इंजेक्शन फटाफट घेवन आयलें. एंड मागीर हांव कांयच शूट करपाक पावोंक ना. एंड आतां हे 1 वरान सगळें हांव तुमकां सांगता. आतां जेवणाचें सगळें रेडी करतालें हांव, येतकूच थंयच्यान 1 o'clock येयलें हांव. सो प्रॉन्स फ्राय केलें, देन आतां ऑमलेट फ्राय करता. कालचोच रोस आसा एंड शीत आसा एंड आंबे आसा. सो असो म्हाजो जेवणाचो बेत आसा आयचो. सो आय एम रियली व्हेरी सॉरी. हांव ट्राय करतलें फाल्यां दाखोवपाक. आय एम नॉट प्रॉमिसींग यू ऑल बट आय विल सिरियसली ट्राय जितलें बीन म्हाजें हांवें क्लोथींग घेतलां न्हू तें तुमकां दाखोवपाचें. सो ब्लॉग पळयत रावा. आतां तुमच्या बरोबर शेअर करता हांव म्हाजें फूड कितें कितें केलां हांवें तें. सो जशें की हांवें सांगलें न्हू कालचोच रोस आसा एंड मटकेची भाजी केल्ली हांवें सकाळीं, ती तुमच्या बरोबर शेअर केल्ली. शीत लायिल्लो आसा कुकरान एंड हांगा प्रॉन्स फ्राय केला हांवें, 3 उरलेली 3 फ्राय केला. आंबे कट केला एंड ऑमलेटाचें हें 1 ऑमलेट घायला हांवें. सो हियर इट इज. एंड अशें करून आतां जेवतलीं आमी. आय वील जस्ट टर्न इट नाव बिकॉज सारकें फ्राय जाल्लें आसा तें. ओके टर्न केलें एंड घोव आतां येतलोच मातशे वक्तान. 15 minutes लागतले म्हणून सांगलें ताणें. मेकअप बीन फूल केल्लो हांवें, फूल मेकअप केल्लो म्हटल्यार ड्रेसींग आतां घालून तुमकां दाखोवपाचेंच. एरोप्लेन. सो दाखोवपाचेंच म्हटल्यार बरें जालें म्हाका स्ट्रायक जालें तें. एंड आय हॅव जस्ट गॉन एंड केम. इंजेक्शन रोखडें जालें 12 12:30 भायर सरलें हांव. ना नॉट 12:30 11:30 भायर सरलें बिकॉज टील 12 o'clock तांचें कितें म्हणटा तें एंट्री घेता, स्टॅम्प बीन मारता न्हू त्या भाशेन. देन इंजेक्शन घेतलें. इंजेक्शन घेवन भायर पडटकूच आय वॉज लायक म्हाका खूब लायक अशें म्हटल्यार प्रेशर लो जातालो म्हाका प्रेशराचो मातसो प्रॉब्लम आसा. सो हांव थंय मातशें वगत बसलें बीन एंड डेंटिस्टा फुड्यानूय गेल्लें. सो ताजी अपॉयंटमेंट आसा मागीर फुडल्या म्हयन्यान. दॅट इज ओके बट आय एम रियली व्हेरी सॉरी. हांवें तुमच्या बरोबर शेअर करूंक ना. हांवें प्रॉमीस केलें बट हांव शेअर करपाक पावोंक ना बिकॉज अचानक म्हाका स्ट्रायक जाली. 21st डेट आसली. देन डॉक्टरा फुड्यान वचोन OPDन वचोन ताज्या फुड्यान करेक्शन करून घेतलें. तिका विचारलें हांवें कालची डेट आसली आयज घेतल्या जाता. देन शी सेड इट इज म्हटल्यार कांयच प्रॉब्लम ना, यू कॅन जस्ट टेक इट नाव. सो फटाफट घेतलें इंजेक्शन. वयच्या पयलीं घोवाक इन्फॉर्म केलें बिकॉज खंय वयता आसतना हांव इन्फॉर्म करूनच वयता, संवय जाल्लीच आसा म्हाका. देन येयलें आनी घरांतलीं सगळीं कामां केलीं. आयदनां भरपूरशीं घासपाचीं आसा. सो लिटरली परतून एक फावटी सॉरी म्हणटा तुमकां. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. तुमकां म्हाजो आयचो व्लॉग सपोज लायक जालो देन लायक कमेंट सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. ओके सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.